झाड पडला पळय ते तुमकां कितल्यांक कॉल आयल्लो? आमकां चारांक पांच मिनटां कॉल येयलें, तेन्ना आमी इमिडियेट टर्न आवट केलो. तेन्ना आमकां तीन कॉल आसा, कॉल एक आमी ऑलरेडी कंप्लीट केले आनी दोन उरल्या, एक आतां आमी हांगा काडपाक येयल्ले आसा. आनी खंय खंय झाड पडलेलें? एक पुला कडेन, बरीपाडा म्हणटा तें, बरीपाडा पुला कडेन एक ऑल पार्टी आनी तें एक हेजेर पडलें आसा, थार गाडयेचेर. कितले लॉस जावं शकता? हांगा थार गाडी चिड्डल्ली आसा, दोन दुचाकी चिड्डल्ल्या. थार गाडी पयल्यार नवीशी दिसता, ती नवी दिसता म्हणून अंदाजे एस्टिमेट कितले जावं शकता? एक लाख, 10 लाख जातलो असो म्हाजे अनुसार दिसता म्हाका. टोटल लॉस टोटल. आनी दोन गाडये बी बारीक धाकट चिड्डल्ल्यो आसा, एक्टिवा गाडयेच्यो. एक्टिवा हय हय, दोन एक्टिवा गाडी चिड्डल्ली आसा. एक गाडी नंबर दिसता म्हाका GA08A P9550. खंयच्यान आयले तुमी? आमी कुत्रे फाशनाच्या वयल्या आयल्या. कुत्रे नांव कितें? म्हाजें नांव अवलदा प्रशांत सांगोडकर, सायबाचें नांव. झाड पडला पळय ते तुमकां कितल्यांक कॉल आयल्लो? आमकां चारांक पांच मिनटां कॉल येयलें, तेन्ना आमी इमिडियेट टर्न आवट केलो. तेन्ना आमकां तीन कॉल आसा, कॉल एक आमी ऑलरेडी कंप्लीट केले आनी दोन उरल्या, एक आतां आमी हांगा काडपाक येयल्ले आसा. आनी खंय खंय झाड पडलेलें? एक पुला कडेन, बरीपाडा म्हणटा तें, बरीपाडा पुला कडेन एक ऑल पार्टी आनी तें एक हेजेर पडलें आसा, थार गाडयेचेर. कितले लॉस जावं शकता? हांगा थार गाडी चिड्डल्ली आसा, दोन दुचाकी चिड्डल्ल्या. थार गाडी पयल्यार नवीशी दिसता, ती नवी दिसता म्हणून अंदाजे एस्टिमेट कितले जावं शकता? एक लाख, 10 लाख जातलो असो म्हाजे अनुसार दिसता म्हाका. टोटल लॉस टोटल. आनी दोन गाडये बी बारीक धाकट चिड्डल्ली आसा, एक्टिवा गाडयेच्यो. एक्टिवा हय हय, दोन एक्टिवा गाडी चिड्डल्ली आसा. एक गाडी नंबर दिसता म्हाका GA08A P9550. खंयच्यान आयले तुमी? आमी कुत्रे फाशनाच्या वयल्या आयल्या. कुत्रे नांव कितें? म्हाजें नांव अवलदा प्रशांत सांगोडकर, सायबाचें नांव.